Historic Momugao Wari returns from Pandharpur with Shwana Mauli. The Warkaris organized Haripath at Lakshmi Narayan temple and many people gathered to touch the feet of Warkari and also of Shwana Mauli. The Shwana Mauli has now found a new home after being adopted by former councillor Rajesh Khonshekar. आमची विठ्ठलाच्या कृपेन तुमकां सांगूंक बरें दिसता की सुखरूप वारी आमची इतके 14 दिसांनी बरें गेले आनी वाटेर आमकां देवाची वेग विठ्ठलाच्या कृपेन आमकां सगळ्यांक राखपी शॉन माऊली नांवान एक आमकां साथी मेळ्ळो आनी हेच्या हितून आमी ताका फुडली वाटचाल केली आनी सांगपाक बरें दिसता की आमी जेन्ना तुमीच आमकां अर्दे वाटेर कवर केल्ली जेन्ना मिडियान हे केली तुमी हेका व्हरता आपल्या बरे भशेन हाडा आनी आमकां खूब जाणांनी फोनूय केल्लो तुमी थंय व्हरता पंढरपूर पूण हो फुडें तुमकां मेळचो ना अदृश्य जातलो म्हणून आनी आमी सगळ्यांनी म्हणून एक निश्चय केलो आमी ताका जशें व्हरता तशें आमी ताका बरे भशेन हाडटले इवन आमी जेन्ना पंढरपुराक पावले तेन्ना आमकां खूब जाणां सांगले ताका गाडयेन व्हरा तुमी तशें व्हरनाका तरी आमी सगळ्यांनी एक हे निश्चय केलो आनी ताका चलोवन पंढरपूर व्हरून गेलो देवळा कडल्यान गेलो चंद्रभागेन तेणें वचून स्नान केलें दर्शन केलें आनी परत येयलो आनी एक सांगपाची एक अजापात गोश्ट आमचे जेन्ना आमी 32 जाणां आसले तेन्ना सगळे गेल्ले आनी आमी जेन्ना हॉलांत रावले पळय आमी 3 जाणूच आसले आमी हांव आनी राजेश आनी आमचो प्रज्योत माऊली आसलो तेन्ना हो माऊली येवपाक तयार नासलो तेन्ना म्हाका शब्द लोकांचे आठवले पळय हो येतलो तुमचे कडेन परत येवपा ना पूण हांवें हांकां सांगलें बाबा देवाचें नामस्मरण घेया आनी हें करा आनी आमी तेन्ना पांडुरंगा तुमी आमकां बरे भशेन येला तुका तुजे नांवान ताका बरे भशेन हाड अशें म्हणून एक 5 मिनटां रावलो आमी तुजें उदक मारतो आपुणूच सकयल गेलो ही सगळी विठू माऊलीची कृपा सो आमच्या वांगडा खबर आसा की स्वान माऊली सुद्दां आमच्या वांगडा वास्को येयलो आमकां अशें एका वाटेन दिसपाक लागलो आमचो दामोदर बाब येयलो एका वाटेन दिसलो आमकां विठोबा आमच्या वांगडा चलता सो ह्या वारीक खंयच्या ना खंयच्या रुपान आमकां दिसतालें की डिफिकल्ट आहा पूण आमकां धरून चालणारो आमचो एक विठोबा म्हणटा तो आमचो स्वान माऊली येयलो तेणी खरेंच आमकां थिंगा व्हरोन आमकां तेणी हाडले जे चंद्रभागेन न्हांवन आमकां परत आमकां घेवन येयलो आमकां बरेच वारकरी म्हणटाले थिंगा वाटेक पावतकच मागीर तो ना जातलो पूण ना त्या माऊलीन आमकां थिंगा व्हरोन आमकां परत हाडलें ही एक दैवीक गोश्ट आसा जी तेणी आमची जाली फुले आमी येता आपूण येता ते खूब मेंबर आमकां फोन करतात तशेंच प्रेस भवनी आमच्या स्वान माऊलीची कवर केली तेकाय खूब हे मेळटा तेजे पांय पडपाक स्पेशल लोक येवपाक लागले आतां खंयच्यान लोक येवपाक लागले सकाळी कुट्टाळीच्यान सांकवाळच्यान लोक येयले तेजे पांय पडपाक स्पेशल चाय दिता म्हणून कळ्ळो अशें खरेंच देव बरें म्हणटा जाल्यार म्हाका आमच्या कामार 2-3 मिनटां लीव मेळ्ळा 15 डेज ही 28 लीव मेळप म्हणल्यार व्हडलें विठू माऊली फॉलो आनी म्हाका म्हाज्या आई बाबा करून वचपा नासलें म्हाजी विठू माऊली तीच हांव तांकांय घेवन गेलो आनी म्हाजी बायल आनी चेडूं ही दोगां आपले घरा कडेन सो माऊली खातीर ती दोगां पावूंक पावली तेंच्या बाबा वांगडा ही दोगां पावली एकदम बरो एक्सपिरियन्स केलो फर्स्ट ऑफ ऑल इतको बिजी शेड्यूल आसलो जे पर्यंत देव आमकां आपयना ते पर्यंत इट इज नॉट पॉसिबल खरोच देवाचो एक गुलावो कसो मेळ्ळो आनी आमकां हिचे भितर एक मेन म्हटल्यार ही श्वान माऊली मेळ्ळी ताका आमी मागीर फुडें नोटीस केली जेन्ना कुट्टाळी बीन तेन्ना स्वता आपूण आमकां हो घेवन वचपाक लागलो आनी ओवरऑल व्हेरी गूड एक्सपिरियन्स सगळ्या लोकांक मागता एक घरांचो एक पांडुरंग फुडल्या वारयेक आमच्या वांगडा जॉयन जावपाचो आनी ही वारी बऱ्यान बरी सक्सेसफूल करता गोंयचेकार आनी ताका अडॉप्ट केलें आनी तेणी सांगलें तेजी काळजी बिळजी सगळे घेत आसात तेंच्या घरान भरभरून लोक येत आसात श्वान माऊलीचें दर्शन घेत आसात ही बरी गोश्ट आसा आमच्या म्हजे पांय बी खूब दुखताले पूण जसो हांव गेलो हेंच्या वांगडा हांव पयले प्रथम दिलीप माऊली आहा तांकां धन्यवाद म्हणटा तेणी म्हाका फुडें काडून हांव वारीक पावलो तशेंच मागीर पांय दुखताले कंटिन्यू आमी तीन वरां कंटिन्यू चलत वयताले हेच्या पयलीं सड्यार सुद्दां वयता आसलेलो स्कुटरीन वयतालो पूण एक देवाची कृपा की माऊली विठू माऊली आमकां आशिर्वाद दिलो जणू की माऊली आमच्या बरोबरूच चलता अशें रामकृष्ण हरी वारीक हांव जॉयन जालो पण 14 वर्सां फाटीं म्हाजो एक एक्सिडेंट जाल्लो आनी तेच्या नंतर लास्ट 2022 नोव्हेंबरान म्हाका बारीक पॅरलायज एटॅक येयल्लो पूण तरी सुद्दां देवाच्या नांवाचेर त्या ताकदीचेर हांवें ती वारी पूर्ण केली हेतून फक्त आनी फक्त ह्या पांडुरंगाची कृपा आसा म्हाजेर आनी त्यामुळे हांवें वारी पूर्ण करूंक शकलो म्हाका थंय वचून वारी कंप्लीट करून
न्हावून परत रिटर्न येता म्हणल्यार देवाचें दर्शन घेता म्हणल्यार म्हाका कांयच एक तिळभर सुद्दां प्रॉब्लम जालो ना. ताका लागून लोकांक हांव सांगूंक इच्छिता की कोणीय आपलो विचार न करता बाबा म्हाज्यान जावचें ना, म्हाका अर्देवयल्यान परत येवचें पडटलें. तुमी जर मनाच्या भावनेंतल्यान देवाच्या भावनेन जर गेले आनी ती वारी जर पूर्ण करपाचो विचार केलो जाल्यार ती पूर्ण जातली. खरेंच तुमी प्रत्येकानी हो प्रयत्न करचो आनी पंढरपूरची वारी ही पूर्ण करची ही कळकळीची विनंती. धन्यवाद. रामकृष्ण हरी.